बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. ख्रिस्ताच्या आत्म्या मागा पवित्र ख्रिस्ताचे कुडी मोजे तारण गो ख्रिस्ताच्या बऱ्या निटवेच्या काळजा जेजूच्या भोर म्हज्या काळी तुझ्या काळजा सारखे दुलोबा काळजा जेजूच्या जाव तूं आमचो मोग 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 दुलोबा काळजा मोरेच्या जाव तूं आमच्या साल्वासा बऱ्या निटवेच्या काळजाच्या कोर म्हज्या काळी तुझ्या काळजा सारखें दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं आमचो मोग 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 दुलोबा काळजा आंकवारे मरेच्या जा तूं आमचें सोलोसांव बऱ्या निटवेच्या काळजा जेजूच्या कोर म्हज्या काळी तुझ्या काळजा सारखे दुलोबा काळजा जेजूच्या जाव तूं आमचो मोग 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 दुलोबा काळजा अंकवार मरेच्या जाव तूं आमच्या साल्वासा वर्णाक्याच्या काळजा जेजूच्या कोर म्हजें काळी तुझ्या काळजा सारखें दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं आमचो मोग दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं आमचो मोग
दुलोबा खालसा जेजूच्या जा तूं आमचो मोग दुलोबा खालसा जेजूच्या जा तूं आमचो मोग दुलोबा खालसा जेजूच्या जा तूं आमचो मोग दुलोबा खालसा जेजूच्या जा तूं आमचो मोग दुलोबा खालसा जेजूच्या जा तूं आमचो मोग दुलोबा खालसा जेजूच्या जा तूं आमचो मोग दुलोबा खालसा जेजूच्या जा तूं आमचो मोग दुलोबा खालसा जेजूच्या जा तूं आमचो मोग दुलोबा खालसा आंकवार मरे जा तूं आमचें सोलोसांव बऱ्या आनी निटवेच्या काळजा जेजूच्या कोर म्हजे काळीज तुज्या काळजा सारकें दुलोबा काळजा जेजूच्या जाव तूं आमचो मोग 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 दुलोबा काळजा अंकवार मरेच्या जाव तूं आमच्या सल्वार गीत घेऊया A30 सर्वेस्पराची सेवा करात. Bapaci ani Putaci ani Păvitra Tmeci Nabi. Sorbis potum ci sobiasu. Duce sobiasu. Mogacia Babrinu. Aiz आम्ही त्रिदुम सुरू करता जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची पोरबीक ही परब जावन आसा जेजून मागलेली परब आपणाचे काळजा खातीर आपणाची काळजाची देवसांव सुरू करूंक आनी ह्या खातीर सगळ्या परबां परस ही जावन आसा पयली परब देवान आमचे लागीं मागल्या ह्या ताचे काळजाची देवसांव करूंक आनी दुसरी परब मागले किरीत भाशेन डिवायन मर्सी ही जावन आसा पुर्विल्ली परब देवान किरीत भाशेन सेंट मार्गरेट आलाकॉक ही माद्र भयणीक तिचे लागीं मागली आनी आज ह्याच काळजाची भक्ती करूंक आमी 3 दिसांची तयारी सुरू करता आनी आयचो विशय जावन आसा बोली ती सुभागी बोली म्हळ्यार कितें जायत मीक ओगेपणान रावपी ओगेपणान रावप म्हळ्यार हांव वचूंक न्हय इट्स नॉट विकनस युजली वी मिसअंडरस्टँड मीकनेस विथ विकनेस जेजूचें काळीज किरीत भाशेन हे भाशेन दोयाड जालें असलें जिबीत आमी जिवंक जेजूच्या काळजाक फुडें घालून हें देणें आमकां मागुया आनी जायती पावटी हे भाशेन जावंक आमी चुकल्या देखून कोणें म्हजी कितें सांगलें हांव ताचेर तापलां
कोण म्हजेर आड उलयलो ताचेर आड उलयलां. एकाक हांवें 4 ताची गजाली सांगल्या. आनी हे तरेन हें मिकनेस आमच्या जिवितांत आमी जिवंक देखून बोगसणे मागून देवाची काकुतीक सोम्या काकूत कोर हें गावून बोगसणे मागुया. Sohomia kakutko, Sohomia kakutko, Sohomia kakutko, Sohomia kakutko, Vista kakutko, Vista kakutko. देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासरीच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. काकूतचारा बापा, आमच्या पातकां पासत गायिल्ल्या तुज्या पुताच्या काळजा उदेशी मोगाची अप्रेमीत दिरबी तूं आमचेर ओत्ताय. शेवट पर्यान आमचो मोग केल्ल्या ताच्या भोव उदार काळजाची आमची जिणेंत खरी भक्ती करूंक आनी मोगान ताका सोर पातकांचें फारीकपण दिवंक आमकां उदार काळजाची कोर. आमचे सुमिया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सगळीं पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणीच्या ससनांक. आमेन. बाकीवोत पावलून गालिसेकाराक बुरयल्ले चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, कुडीच्यो कोश्यो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो कोश्यो कुडीचेर आड वेता. त्यो एमकोनाचेर झुजता देखून तुमकां जाय तितलें तुमच्यान करूंक जायना. आत्मो तुमकां चलयता तर तुमी सुमोटीक मेकलीं जाल्यार. कुडीच्यो कोडण्यो ओळखूंक सोंपें त्यो ह्यो: पोर्दुवार, कामचार, पोरजोरपण, कुड्ड्या देवाची पुजा, गाडयेपण, दुस्मानकायो, वाद विवाद, नाटकाय, खोट, जोगणी, दुखसण, पक्ष, कुनाटकायो, सादेपण, पोजडी, जागरणां आनी असल्यो हेरूय वस्तू तुमकां हांवें आदीं सांगल्या तशें आतां शिटकायता. तशेंच करतात तीं देवाचें राज जोडूंक पावची नात. आत्म्याचीं फळां हीं: मोग, खुशालपण, शांती, सोंसणीकाय, मोयपास, बरेंपण, दुसऱ्यांचो विस्वास, दुलोबाय, आपदोवानी असले घोडण्याचेर आड बसोवची सुमोट ना. जी कोण क्रिस्ताची तांची अग्नी आनी वाडावण्यो बरोबर आपली कूड कुडसार किडायल्यात जोरूय आत्मो आमचें जिवीत तर आत्मो आमकां चलूंक व्हरता तशें चलूंक या. एमकोनान चलोवंक एकामेकाची नाटकाय धरूंक आमी पोलको मोग जोडूंक आगवट घडण्यो न्हय. देवाचें उतर हें: आयकल्ल्या उतराक आमचो जबाब: सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो माय मोग मितमेर नाचलोलो. कितलो बरो, ताचो माय मोग मितमेर नाचलोलो.
अशी म्हणून सर्वेस्पोर सुडयल्यांत ती दुस्मानाच्या चौपकांतली निवारल्यांत ती उदेती तन अस्तुमीक तन उत्तरेक तन उदेक्षीत तन एकठांय केल्यांत ती सभा सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो महिमो मिटमेल नासलो. अरण्यांत जोडटात हे वाटेन ते वाटेन ती भोंवतात फिरतात तिकान करूंक तांकां तसलो शाराची तांकां वाट मेलो नासली. तांकां भूक लागलो तांकां ताण लागलो ती जीव सोडूंक पावली. सबाब सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो महिमो मिटमेल नासलो. तेन्ना आपल्या दोलदीरपणान सर्वेस्परान ताणें उलो मारलो आनी ताचे आट्या विटांतली ताणें तांकां निवारली आनी तिकान करूंक जाता तसले शारांत पावसोर बरे मार्गार ताणें तांकां चलयली. सबाब सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो महिमो मिटमेल नासलो. ताचे मोगा पासत मनशां खातीर केल्ली विजमितां पासत तिणें सर्वेस्पराक अर्ग दिवंक फावो कित्याक ताणेल्लो आत्मो ताणें दादोशी केलो बुकेल्लो आत्मो ताणें बऱ्या देण्यांनी भरलो. सबाब सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो महिमो मिटमेल नासलो. God. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, सर्वेस्पोर प्रितुमी जे कोण शांती करतात ती कोरेंच बागी तांकां मोरणाची मुनची देवाची भुरगीं. soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, Sorvispo तुमची सोबी आसू Luce sovegliasu. Mateva pormoni Gesù Cristaचे शुभ वर्तमान Oi matura somia. जेसून म्हणले तुम्ही सगळी कोस्ट कोत्तात आनी अज्याच्या 12 कालासांत ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजे जेजू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजे जेजू सोंपी आनी होलू म्हजे ओजी. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी Wakani tuka Krista. मोगाच्या बाबडीनू आयचो विशय जावन आसा बोली ती सुभागी शांत ती सुभागी. हो विशय तयार करता आसतना म्हाका उगडास आयलो. सेंट जेराल्ड माजेला हो एक रिडेम्पटोरिस्ट ब्रादर आसलो. ताचे शेजाऱ्याक जे चेडूं आसलें तें आवयपणाच्या बेसार पावलें आनी ह्या चेडवा लागीं विचारल्या उपरांत ह्या भुरग्याचो बापूय कोण तुजे कुसव्यांत आसा. ताणें बोट जेराल्डाक दाखयलें. ब्रादर आसलो तो. ताका धरलो. जायत्या जाणांनी ताका अपमान केलो
जायती कास ताका भोगची पडली. बोडकुडी नासतना ह्या चेडवा कडेन जी पोट ताणें मारलेली ती जिरोवंक जायना जाली. आनी मागीर ह्या चेडवान सांगलें, जो भुरगो म्हजे कुसव्यांत आसा ताचो बापूय तो न्हय, जेराल्ड न्हय, जेराल्ड माजेला न्हय, तो आनी कोण. आनी तेन्ना हाका सुटका मेवली, जेराल्डाक सुटका मेवली आनी तो घरा आयलो. घरा आयल्या उपरांत जायतीं जाणां ताचे लागीं विचारूंक लागलीं, जेन्नाचे चेडवान तुका बोट दाखयलें, तूं गुन्यांवकार म्हणून, तेन्ना तूं ओगोच कित्याक रावलोय? कित्याक तुवें तोंड उक्तें करून सांगूं ना आपूण न्हय त्या भुरग्याचो बापूय? आनी तेन्ना जेराल्ड म्हणूंक लागलो, सगळी शांतीतायेन जेजूचेर नाका जालेले कितले अकमान घातले जायत, कितली बोगलाटां घातलीं जायत, जेजून तोंड उक्तें केलां जायत आपणाचें? ना. जेजू सगळें सोंसलें आनी म्हणून कुर्सार मेलो. पूण जेजूच्या जिविताचें सोत सगल्यांक गमून आयलें, तो गुन्यांवकार न्हय म्हणून. ह्या मनशा सोबी कितें भाशेन ही शांतीताय पळयता हांव. शांत काळजाचो, दुलोप काळजाचो, बोल्या काळजाचो. दुसरी खबर तुमकां सांगूंक सोदता. सेंट बोनावेंचर, ही इज अ डॉक्टर ऑफ द चर्च, शिकलोलो जाणार मनीस. ताची पुस्तकां अशीं पडलेलीं आसलीं. एका मनशान ताची पुस्तक वयलें बऱ्यांतलें बरें पुस्तक आनीक कोणाक वेल्यान विकलें. ताणें सांगलें घेवच्या आदीं, हांव विकच्या आदीं तुजें पुस्तकां घेवच्या आदीं म्हाका मातसो वेळ दी, फाल्यां तुजे पयशे फारीक कोत्ता, हांव हें पुस्तक हांव घेता जाल्यार. ह्या चोरान हें पुस्तक व्हरून त्या मनशा कडेन दिल्या उपरांत त्या मनशान चिंतलें, हो बूक बरो मोलाचो, गरजेचो ना गरजेचो, कोण सांगतलो म्हाका? हांव वचोन बोनावेंचर ह्या मनशा लागीं विचारतलो. आनी पुस्तक घेवन जाचे कडलें पुस्तक चोरून व्हेलेलें त्या मनशा लागीं तो विचारूंक लागलो, हें पुस्तक कशें बरें? ह्या पुस्तकाचो 200 रुपया तो सांगता. 200 रुपया घेवपाची आनी बोनावेंचर पळयता पुस्तकाक, आनी ह्या पुस्तकाक तो अडकता, हें आपणाचें पुस्तक चोरून व्हेलेलें. आनी तो ताका सांगता, 200 रुपया न्हय, तुवें 400-500 पासून घेयत, हें पुस्तक वालोराचें. आनी तो मनीस पुस्तक घेवन वेता. आनी दुसरे दिसा हो चोर ताचे सोरशीं येता आनी विचारता, तुका पुस्तक जाय? वय म्हणूंक लागलो. आपूण हें पुस्तक घेवन बोनावेंचर अशें गेलोलो. ताणें सांगलां, हें पुस्तक एकदम बरें आनी हाचो प्रेस 200 रुपया न्हय, 400-500 पासून दिल्यार अदीक बरो. तेन्ना ह्या चोराक शेळो घाम सुट्टा, आपूण सांपडलो म्हणून. आनी म्हणटा, हांव हें पुस्तक तुका विकिना. आनी हो चोर कितें करचो जायत, हो मनीस हें पुस्तक घेवन पोत्तून बोनावेंचरा सोरशीं वेता आनी ताचें पुस्तक पोत्तून दिता आनी माफी बोगसणें मागता. बोल्या काळजाचे मनीस सेंट जेराल्ड माजेला, सेंट बोनावेंचर, they had peace within themselves. Nothing could disturb them. कांय तांच्या जिवितांत डिस्टर्ब करूंक जायनासलें. मोगाच्या भाव भयणो, आमचें जिवीत कशें जालां जायत? म्हजी तर कोणूय मातशी अशी तशी खबर सांगत आनी हांव असलो तसलो म्हणून सांगत, स्वत पासून जावं हांव त्या मनशाक रागान फारीक कोत्ता. हांव रावतां त्या मनशाक केन्ना झुपाटी दिवंक म्हाका मेळटली पळय ती. आनी जायती पावटी हांव म्हजी तर कोणें खबर केली नाका जालेली तसल्या मनशाक फोडून उडयता. तांचे तसले मनशा सोबी आमी जगोडटा. ही आमची चाल.
कित्याक आमच्या जिवितांत ही दुलोबाय आमची सोबेना. This meekness of heart we don't have. जेजूचें काळीज दुलोबायेन बोडलेलें काळीज. दुलोबायेन बोडलेलें काळीज म्हणगी तूं कितें म्हाका म्हूण हांव बेजार जायना. म्हजे लागीं सोंसणीकाय आसा, सोंसणीकायेन सोंसता. जेजूच्या जिवितान पळयता हांव जेजूचेर कसली कसली तांणी गाराणें घातलीं. तो अशें कोत्ता, तशें कोत्ता. जेजून आपल्या जिवितान कांय वायट करूंक ना. तरी आसतना जेजूचेर बोगलांटां घातलीं. पूण जेजून आपल्या जिवितांत आपलें तोंड उगडूंक ना. पिलाताचे लागीं मागता उलोय म्हजे लागीं. म्हाका पदवी आसा तुका सोडूंक. आनी जेजू उलयना. पूण पोत्तें जाल्यार म्हणटा ही तुका पदवी वयर साकून दिवना आसली जाल्यार तुका तुजे लागीं पदवी आसची नासली. दुलोबायेन बोरलेलो जेजू जावन आसा. आनी ताची काळीज दुलोबायेचो आमकां नमुनो जावन आसा. आयच्या पयल्या दिसा हो विशय आमी घेतला. जेजूचें काळीज दुलोबायेन बोरलेलें काळीज. आमी दुलोब जावया. आमी बोली मनशां जावया. आमी काम करता थंयसर आमच्या घरांत आमच्या शेजाऱ्याक जायती पावटी आमचें नांव अशें तशें सांगून ओगडायलेलें आमकां आयकूंक येता. तो म्हजो बरो इश्ट अशी पूण म्हज्या फाटल्यान म्हज्यो गजाली करता, नाका जालेलें सांगता. तरी आसतना त्याच मोगाची इश्टागोतीन ताका वेंगूंक आयज जेजू आमकां आपयता. जायती पावटी आमच्याच घराब्यान म्हजो भाव म्हजी भयण म्हजेर आड उलयता म्हज्या फाटल्यान. तरी आसतना भाव कसो वेंगूंक भयण कशी वेंगूंक जेजू आयज आमकां उलो मारता. आमचे फिरगोचीन जायतीं मनशां म्हजें नांव पिड्यार करता जायत. तरी आसतना जेजूच्या मोगान तांकां ताचो मोग करूंक तांकां बोगसूंक तोच जेजू आयज आमकां उलो मारता. हेंच करूंक आमकां जेजूचें बोड मागुया. जेजू तर आमच्या जिवितान ना. आमचे लागीं दुलोब केन्ना जावचें ना. जेजूच्या जिवितांत आमी मिसळ जायना. जेजूक आमच्या जिविताचो माज आमी करिना जाल्यार जेजूच्या काळजा सारकें काळीज आमचें केन्नाच जावचें ना. आनी ह्या खातीर धाकटुलें मागणें कशें हें गायन आमी करुया. कांय बरीं उतरां ह्या गायनाचीं. Without him I can do nothing. Without him I would surely fail. Without him I would be drifting like a sheep without a sail. But with him I can do all things, and with him I cannot fail. And over the stormiest oceans, in perfect peace I will sail. हें आमचें मागणें कशीं जेजू मुखार घालुया. आनी ताका आमच्या जिवितांत आमच्या काळजान घेवन आमची क्रिस्ती जिवीत बोलेपणान दोळायेन बोगसण्यान बोर म्हणून मागुया. Without him I can do nothing. Without him I'd surely fail. And without him I would be drifting like a ship without a sail. But with him I can do all things, and with him I cannot fail. And over the stormiest ocean, in perfect peace I'll sail.
उबी रावुया आनी आमची मागणी देवा मुखार घालुया. धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूक विस्वाशी रावूंक भावार्थाच्या उजवाडाक गोवाय जावंक आनी आडकोड्या प्रश्ना मदें भोलेपणां आपल्या मुणयारपणान जिवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा प्रेमाक तुका. देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपलो अधिकार चलयतना भोलेपणान चलोवंक नागरिकां मदें शांती आनी एकवट रचून हाडूंक आनी देश मनीस तोस्तवांनी गिरेस्त करूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा प्रेमाक तुका. आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक आनी घरच्यांक संवसारी वस्तू बोलदेक देवाचेरूच विस्वास घालून घोराबो वयर काडूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा प्रेमाक तुका. आमकां जाय तें मागात. सुर्गींचे बापा, सगळी आमची मागणी आयकून घे. क्रिस्ता आमचे सुमये वरवीं. आमेन. पेटवणेक आमी गीत घेवया C6 बागिंतल्या फुलां मदें. म्हज्या बावडीनो हें म्हजें तुमचें बलिदान सर परिदात देवा बापाक मानता तसलीं जावन मागात. तुमच्या हातांतली बलिदान आपल्या मनाखाली मोहिमेक आमच्या याकी खुबीत शुभेच्छा दवा सर्वेस पोर मानून घेऊ. भोव व्हडत्या बापा, तुज्या प्रितीवंत पुताच्या काळजाचो उतरां वर्सां मोग पडून हें आमचें बलिदान दोयीन मांडून घे. आमची असक्तायेक लागून आमी परतून परतून तुका ओकमान करता. तर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विस्वासी मोगाक लागून उदार काकुतीन आमच्या अपराधांचें बोगसणें आमकां दी. क्रिस्ता आमचे सुमये वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमची सोबीं आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पवित्र सासरींच्या देवा, सोर कड्या सोर ताई जेजू क्रिस्त आमचे सुमये वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो
की कुर्सार उबारलेलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताच्या कडवडांतली व्हांवलें रगत आनी उदक, जिबी दितल्या संस्कारांची पवित्र सुबेक फुटली जोर, सुरवणीची जोरींत संतोशान तान बागोवच्याक आपल्या विदलोल्या काळजांत सरवंडार सगळ्या मनशांक आपयता. देखून आतां दुतान भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून दिणी पवित्र करपा मागता. जावं ती आमकां आमचे समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोसमारण सुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नवें दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतली पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्यान सासणीक कोराराची हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेटच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस म्हणचे पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartazo good por gotuya. Jesu meno, Jesu jiwon sama, Jesu novia yedono. Bapa Jesuच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आमची सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुणा रोगाशेंतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्व ईश्वरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागियोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांचो धरून मेल्यान ते आमच्या बा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक
तुजें पुरजोरीत मुखामोड पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माये आनी तिच्या पोती बागयोन जुजे सांगाती बागयोन दोरमंदुता आनी सव काडी तुका मानवल्यान ते सगलें भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची वरवीं त्याची सांगाता त्यात जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदन आनी वैभव तुका सासण्याच्या सासण्यान. मोगाच्या बाबडीनू आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां बागेवन पावलू गालेसीकारांक सांगता आमी आत्म्यान जिये बगोर आमच्यांनी बरी फळां दिवंक जावची ना. जेन्ना आत्म आमचें जिवीत चलयता आत्म्या वरवीं आमी क्रिस्त जिवितान वाडटा तेन्ना बरी बरी फळां आमच्या जिवितांतली आमी दिवंक पावता. आमी दुलोब जावंक पावता. आमकां कोण सोतायता कोणाक अपमान कोत्ता त्रास दिता ताका बोगसण दिवपाक आमकां बोड पवित्र आत्मो दिता. तर आत्म्याचें जिवीत जिवंक आनी ताची फळां आमच्या जिवितांतल्यान उदारपणान आमी वांटूंक शिकोय म्हणून खतखत्यान सर्गीच्या बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसमतो राज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक दिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वीस प्रसर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिबितान सबस्काय आमकां दी. सर्गीचे सुखाकार आमचे सरोंड रा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरमाशान ओंत्रेकता. तर आमकां जी उदार काकुतीन सर पथकांतली सुटवी आनी सर आकारांतली वाटाय. समी जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासरीच्या ससन्यांक समेची शांती सदांकाल तुमची सोबी आसूं. एकामेकाक मोगान क्रिस्ताची शांती वांटुया. पीस बी विथ यू. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढले आमची काबूल कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढले आमची काबूल कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ओ जावन आसा जीव जेजू दुलोब बोल्या आनी शांत आनी ल्हानवी काळजाचो हे जेजूक शिवंक आपयल्या तितली आमी सुभागी. ओत्मीक कोमुन्यांक म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगतां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान
शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिलो कोडसरूंक कोदींच म्हाका निर्मूळ नाका. आमेन. Sacred heart, O love divine, you keep us near to thee and make our heart so like to thine that we may holy be. Heart of Jesus, dear, oh heart of love divine, listen to our prayer, make us always thine. Heart of Jesus, hear, oh heart of love divine, listen to our prayer, make us always thine. Bratrinha, देवा आमच्या बापा, ह्या प्रतिमोगाच्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला. ताची वरवीं सैमा व्हरतो मोग आमच्या काळजांनी पेटूय, अशें तुज्या पुता जेजू सोरची आमकां ओदीक ओदीक ओडून घे आनी आमचे भाव भयणी सोबी तो खरें जियेता म्हूण ओळखून मोगान ताची चाकरी करूंक आमकां करपा दी. हें मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमची सोबी आसूं. सोर पयता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात दुलोब शांत आनी जेजूच्या काळजा सारकी बोली जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजूच्या काळजा कोर आमची काळीज तुज्या काळजा सारकी. जेजूच्या काळजा कोर आमची काळीज तुज्या काळजा सारकी. कोरूंक मोग तुज्या काळजाचो, कोरूंक मोग म्हज्या बाबा भयणाचो, कोरूंक मोग तुज्या काळजाचो, कोरूंक मोग म्हज्या बाबा
काळजा कोर आमचे काळीज तुझ्या काळजा सारखे जेजूच्या काळजा कोर आमचे काळीज तुझ्या काळजा सारखे